वेळसाव पाली शेतकार असोसिएशनान वेळसाव पाली तळयेची पुनर्स्थापना केली। पुराय तळे नितळ करून ताची सोबीतकाय परतून जीवी केल्या। असोसिएशनाच्या अध्यक्षान फुडाकार घेवन हे पावल उबारले। ही सुवात मुखार पर्यटन थळ करपाची मागणी शेतकार असोसिएशनान केल्या। असोसिएशनाचो अध्यक्ष रुकोजिनो डिसोजा, पंच वांगडी जिम डिसोजा आणि रेमेडियोस हांच्या फुडारपणा खाला वेळसाव पाली शेतकार असोसिएशनान वेळसावचे सोबीत पाली तळयेची महत्वाची नितळसाण करून घेतली। वेळसावची सैमीक सोबीतकाय जायत्या पर्यटकांक आकर्षित करता। पयले सुवात एक हांव शेतकारां प्रेसिडेंट आहा पाली तोडे शेतकार असोसिएशन आनी हे आमचे ब्युटिफूल पाली तोडे सगळो लोक जाणा एप्रील मे ते माताय आमी आनी जायतो लोक येता नुस्त्या व्हरपाक आनी कितें हे पाटी जे ऑक्शन जालें हे आमचे कोण आमी सगळे एकठांय जावन तें दवरलां आनी म्हाका दिसलें कितें एक ब्युटी प्लेस ही आमच्या वयर थिंगा रेमेज सायडीन कॉपल पडटा आनी हे तरी आमी क्लीन केलें हिंगा एक हे येता ग्रास येता सो आमी चिंतलें कितें की आमी ही ब्युटी दाखोवया आनी आमी ते बुड्डे हाडले आनी दुसरे आमचो गांवचो पंच बाब जिम आनी बाब रेमेत तेणी आमकां मनीस दिले लेबर दिले आनी ते काटाय ते बोगले ते हाडटाय बुड्डे आनी मागीर ते वयर काटाय सो हे भाशेन करपा न्हू आमी 2-3 दीस जाले हें काम चालू आहा आनी काल न्हू म्हगे फ्रेंडांनी मुगे विडियो काड आनी खूंय सर्क्युलेट केले युट्यूबाचेर आनी कितें ते राती म्हाका इतले US आनी खूंय ते सायडीसान फोन येवपा लागले म्हाका म्हणपा लागले आमी आमगे वेलसांव आसले पूण आमकां केन्ना खबर ना हे गोंय तोडे आहा सो दीस इज ब्युटी आनी केसल्यो तेंच्यो मॅसेज्यो आनी हे चोयतकच न्हू म्हाका खूब खुशालकाय दिसली की मुगे वेलसांव गांवांत कसली वस्त आहा ती आमच्यान दाखोवपाक जाय। या नितळसाण प्रकल्पाक थळावे आणि परदेशांतले आयिल्ले भोंवडेकार या दोगांनी तोखणाय केल्यात अशें नमूद केले। पर्यटन वाडोवपा खातीर तळयेच्या वाठारांत वॉटर स्पोर्ट्स, रेलिंग, उजवाड हांचेर उदरगत करची अशी सुचोवणी तांणी केली। कुट्टाळीचो आमदार आंतोनियो वाज हाका हो प्रस्ताव मांडपाची विनवणी केली। आज ये तुम चोयला काल देखून तो मुगे डॅडीन हिंग फोटो काडटे जेन्ना ते मुगे फ्रेंडान ते व्हायरल केले तेन्ना हांव देखून अजाप जालो ही बरी सिनरी ट्रेकिंग्साची आनी आख्खे सरावंडिंगा बरी न्हू सिनरी आनी एज अ पंच न्हू मुगेली ड्रिम्स पयलीं आसली हांव बसत तेन्ना पयलें मुगे एम आसलेलो हिंगा एक ब्युटिफिकेशन करपाक आनी पंचायतान रेजोल्युशनूय गेलो आहा आनी आतां ते आमगेल्या ऑनरेबल आमगे MLA आहा बातोन वाजदा कडेन ते कडेन हांव रिक्वेस्ट करतलो बाबा ह्यो प्रपोजल हांवें जो हें केलो आहा तो एक ब्युटिफिकेशन कित्याक ही दोड आहा ती मातशें वाडोवन ती एक ब्युटिफिकेशन कितें दिवपाक आनी आतां तोंड क्लीन केलें पयलीं आमचे भाव हे कोण घेताले ते क्लीन कोत्ताले पूण आज हे पाटी आमी हें चोयलें तेन्ना आतां बरें दिसलें आज आमी गेलो पंच बाब रेमेडियोस तोय बरो कॉपरेट करता जेन्ना ताका सांगलें आखी झील आसली ती तोंड बी कातरपाक तें आखी तोंड बी कातरून न्हू आखो उजवाड जाता आखी ओपन बी दिसता आज जायते ट्युरिस्ट देखून हिंगा थांबताय आनी चोयताय कितले गाडी देखून थांबताय आज हांव मागोता हें आमचे ट्युरिजम मिनिस्टरा कडेन हें एक ट्युरिस्ट स्पॉट कितें एक हें आमच्या थोडे बांदिल्ले उपरांत तें कितें करूं जाता जाल्यार एक आमचें बोटींग कितें अशें करून एक सोल्ल थिंग आमकां कितें लोकांक बेनिफीट जायना ट्युरिजम एट्रॅक्ट करपाक कितें एक डेव्हलप कितें करूं जाता जाल्यार आमी उपकार मागताय तशेंच आमचे पंच आमगेलो बाब रेमेडियोस आमकां जायते कॉपरेट करता आज काल तेणे लेबर आसले आतांय लायले पावसा लागून माती सोडले आज हे बुटे आपणागे काम करताय अशें करून आमचें ब्युटिफिकेशन आमच्या वेलसांव वाडोवपाक आनी चडोवपाक आनी तुमकांय मिडियाक तुमचो ह्यो आमचो ब्युटिफिकेशन आमचे वेलसांवचे तुमी सोबीतकाय सदां तुमी लोकां मुखार दाखयताय। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख।